नमस्कार. रेस्टलेस गोवा अस्वस्थ गोंयकार ही आम्ही काही दिवसांफाटी सिरीज सुरू केल्या. आमचे मुख्यमंत्री दोदोल प्रमोद सावंत सदांच म्हणटात की गोंयकारांचो हॅपिनेस इंडेक्स हो सगळ्यांत चड आसा आनी गोंयकार खुशी आहा म्हणून. बट जमिनी परिस्थिती अशी आसा काय कितें, काय आमचे गोंय रेस्टलेस आसा, गोंयकार अस्वस्थ आसा हाचो सोद घेवपाचो हो आमचो एक प्रामाणीक प्रयत्न. आनी जो अस्वस्थ आसा तो अस्वस्थ कित्याक आसा, ताचेर अन्याय जाता जाल्यार तो कित्याक जाता आनी तो कोण करता, ही एक बाजू लोकां मुखार येवची हो आमचो ह्या कार्यावळींतल्यान हावेस. कांय दिसां फाटीं आझाद मैदानार एका मनशान आंदोलन केल्लें ताच्या हक्कां खातीर किंवा ताच्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो पुराय जावपा खातीर. आनी त्याच अनुशंगान त्याच मनशा वांगडा आयज आमी ही कार्यावळ करतात. म्हाज्या बरोबर आसात डॉक्टर शिवाजी शेट सर. तुमकां येवकार. हांवें जशें म्हटलें की रेस्टलेस गोवा आनी अस्वस्थ गोंयकार, तातूंत म्हाका तुमीय दिसतात की अस्वस्थ आसात. बरोबर. तुमी तो विशयय मांडिल्लो की गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हातूंत भितर तुमी प्रिंसिपल पोस्टा खातीर फाटलीं कितलींशींच साबार वर्सां तुमच्या हक्कान ती मागणी करतात, त्या खातीर पाठपुरवठो करतात, मात ती मागणी पुराय जातना दिसना. आनी जेन्ना आमी तुमचे कडेन उलयले ह्या विशयाचेर तेन्ना तुमी आमकां अशी म्हायती दिली जी खूब गंभीर आसा, किंवा तुमच्या कडेन जो डाटा आसा, म्हायती आसा, ती आयकून आमीय शॉकाद जाले. आनी आमकांय दिसलें की बाबा कितें चलना तें आमी लोकां पर्यंत न्हय मांडपाक जाय, विस्तृतपणान तें दवरपाक जाय. म्हाका सांगात कसो अन्याय तुमचेर चल्ला आनी ताचें कितलें भयंकर स्वरूप आसा ती. गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन हाजे कडेन गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट ह्या कॉलेजांतलो प्रिंसिपल पोस्ट जो रिक्रुटमेंट प्रोसेस तांचे कडेन आसता. सो तांच्यांनी आतां पर्यंत जे एडवर्टायजमेंट प्रिंसिपल पोस्टा खातीर केल्ले आसा, आतां 2019 तांणी एडवर्टायजमेंट दिले, ताचे 2020 दिले, 2021, 22 अशें 23, 24 आनी 25 दोनदा, म्हटल्यार 8 फावटी आतां पर्यंत गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हाज्या खातीर प्रिंसिपल पोस्टा खातीर तांच्यांनी एडवर्टायजमेंट दिले. GPSC हो गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन फूल रिक्रुटमेंट प्रोसेस करता. आतां पर्यंत प्रिंसिपल पोस्ट थंय रिक्रूट जाल्लो ना, खालीच आसात. ताज्या नंतर जे 8 वर्सां तांच्यांनी जो रिक्रुटमेंट प्रोसेस हातून आसा पळय, तांच्यांनी जे पब्लीश केला तितून खूब चेंजीस जाले. रिक्रुटमेंट पयलीं 13 वर्सांचो मागलो प्रिंसिपल पोस्टा खातीर, एक्सपिरियन्स मागलो RR प्रमाणे. म्हणटा म्हळ्यार 15 वर्सांचो केलो तांच्यांनी. जेन्ना तुमकां मेळना तेन्ना तुमी वाडयता, हेंच म्हाका अजापाचें दिसलें तुमचे सगळ्यांत पयलीं. आनी गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनान UGCचे तुमी फॉलो करता, युनिवर्सिटी ग्रांट्स कमिशनाचे ऑर्डिनन्सा प्रमाणे हे RR आसा. सांगपाची गजाल म्हटल्यार हितून सिरियसनेस गजाल जायत्यो आसा त्यो जाणून घेवपाची. प्रत्येक गोंयचे जो युवक आसा, गांवगिरो युवक आसा, बरो शिकलेलो आसा, फुडें पोस्टा खातीर व्हडल्या स्केली खातीर A आनी B कॅटेगरी झगडटलो जावं एप्लाय करतलो, तांच्यांनी हातूंत लक्ष दिवचें आसा. RR जेन्ना म्हणटात, हांवें एप्लाय केलो 2019, 8 जाण कॅन्डिडेट आसलेले, 8 तांच्यांनी भायर मारले. म्हाजी PhD आसा, नंबर 1 PhD. आतां पळयात हातून PhD तांच्यांनी म्हटलेलें 2019. सो PhD ऑर इक्विवलंट इन एप्रोप्रिएट डिसिप्लीन म्हटलेलें. आनी ताच्या नंतर त्या वेळसा मिनिमम 10 years ऑफ एक्सपिरियन्स इन टिचींग, इंडस्ट्री, रिसर्च, आउट ऑफ वीच 3 years शाल बी एट द लेवल ऑफ प्रोफेसर, UGCचे प्रमाणे. मिनिमम ऑफ 13 years एक्सपिरियन्स इन टिचींग एंड ऑर रिसर्च एंड ऑर इंडस्ट्री. आतां म्हाका सांगात, गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट प्रिंसिपल 2000 ते 2020 जे आशिल्ले महेश वेंगुर्लेकर, ताजो खाली बॅचलर्स डिग्री आसलेलें त्या वेळार 2000 ते 2020. ताज्या नंतर हें तांच्यांनी डिक्लेअर केलां पोस्टा खातीर. आतां हांगा जो प्रोफेसर पोस्ट म्हटला, लेवल ऑफ प्रोफेसर, गोवा कॉलेज ऑफ आर्टान प्रिंसिपला नंतर असिस्टंट प्रोफेसरूच सगळे पोस्ट आसा. थंय तो फॉर्मेट ना की असिस्टंट प्रोफेसरा नंतर तो कांय तेंपा नंतर, अनुभवा नंतर, एक्सपिरियन्स असोसिएट प्रोफेसर जातलो. ताज्या नंतर तो प्रोफेसर लेवलाक वयतलो एज पर एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन आनी एक्सपिरियन्सा प्रमाणे, आनी ताज्या नंतर तो डीन जावं प्रिंसिपल जातलो. हो फॉर्मेट ही हायरार्कीच ना जी आसपा जाय एक्चुअली आशिल्ली ती ना, पयलींच्यान ना, काय पयलींच्यानूच ना. ओके. तांच्यांनी एका जे स्कूल ऑफ आर्ट बॉम्बेचो तो फॉर्मेट हाडलो आनी हांगा लायलो, पण तेंचे कडेन आसा, हांचे कडेन ना. तांच्यांनी आपले रेगुलरायज केले, हांच्यांनी केले ना. हांच्यांनी अपडेट केले ना, तांच्यांनी अपडेट केले, प्रॉपरली ऑफिशियली अपडेट केल्ले आसा. हांगा कोणें थंय आतां जे स्कूल ऑफ आर्ट्सान ही हायरार्की आसा, आसा पण हांगा ना.
सुरवात जेन्ना जाल्ली कॉलेज आतां हें सिस्टम जाला सो की तुम्ही म्हणता की हे अपडेट जावपाक जाय आशिल्लें. जावपाक जाय आशिल्लें. काळाप्रमाणे. काळा प्रमाणे सो ते जाल्लें ना. अजिबात म्हणजे हे कोणाचें दुर्लक्ष हो वेगळो प्रश्न. बरोबर. बट ते जाल्लें ना. ना बरोबर. पळयात आर कशें बदलता ते मागीर कांय तेंपान तांच्यांनी 2023 प्रिंसिपल पोस्टा खातीर 15 वर्सां मागली. आतां जेन्ना तुमकां 2019 प्रिंसिपल पोस्ट मेळना थंय 13 वर्सां आसा एक्सपिरियन्स. थंय 13 वर्सां आनी हांगा वाडोवन 15 15 केले. आतां कोणा खातीर करता हे 15 वर्सां. हांवें एप्लाय केल्लें, म्हजी PhD आसा, म्हजो 13 वर्सांचो न्हय तर 16 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा. टिचींग, इंडस्ट्री, ट्रेनींग सगळो आसा, रिसर्च पेपर पब्लीश आसा. आतां हांचो प्रोसेस कसो आसा GPSCचो की ऑनलायन अप्लाय करप, ताज्या नंतर अप्लाय केल्या नंतर तो भरल्या नंतर तांचें कंप्लीट जालें की चलन पेड करप. चलन SBIन भरलें की चलन हाडून तांकां दाखोवप की प्रोसेस कंप्लीट, दे आर शोईंग ऑन द वेबसायट की सबमिटेड म्हणून जालें. ताज्या उपरांत ते इंटरव्यू घेतात. पण अशा तरेचे 2019 इंटरव्यू जाली तेंच्यांनी. टीम बसलेली एक पॅनल. तातूंत म्हाका दिसता कोंकणी गोवा युनिवर्सिटीचे कोंकणी 2 प्रोफेसर बसलेले. आतां म्हजी इंटरव्यू प्रिंसिपल पोस्टा खातीर आनी प्रश्न विचारलो वयता, तुका ओव्यो येता म्हणपाक, तुका फुगडी घालपाक येता. हांवें ओव्यो म्हणून दाखयल्यो. जावं तुमकां येताल्यो. म्हाका येताल्यो कित्याक हांव फोक फिल्डांतलो, हांव रिसर्चर, PhD म्हणजे म्हजे रिसर्चो एक भाग आसा, रिसर्च करता. हांवें म्हणून दाखयल्यो. म्हाका हांसपाक कित्याक येयलें की एक युनिवर्सिटीचे प्रोफेसर्स त्या लेवलाचे थंय बसले आनी बाकीचे आर्किटेक्ट प्रोफेसरूय बसले. ते म्हाका ओव्यो म्हणपाक लागले. त्या प्रिंसिपल खरें म्हटल्यार एडमिनिस्ट्रेशनाच्या बाबतींत थंय विचारपाक जाय आशिल्लें, कशा तरेन चलयता करता त्यो गोश्टी जाय आशिल्ल्यो. सो हें 2019 2019 फर्स्ट टायम तुमी एप्लाय केलें. हय 2019 हे 2019 नंतरची इंटरव्यू दिसा. कित्याक 2019 जेन्ना भायर मारलेलें पयलीं सगळें आठां नंतरच्या युनिवर्सिटीक हेका परत तांच्यांनी एडवर्टिजमेंट केल्ली तातूंत बरोबर. सो आतां कशें आसा GPSCचें की ते आर घालतात पण बाकीचे ऑर्डिनन्स पळयत ना. UGCचे तर तुमी युनिवर्सिटी ग्रांट्स कमिशनाचे जर तुमी ऑर्डिनन्स म्हणजे आर घालतात, ऑर्डिनन्स तुमी फॉलो करिनात. तांचें कशें आसा UGCचे. आतां हांवें पोस्ट एप्लाय केलो UGCच्या हाका, जावं विश्वभारती युनिवर्सिटी जावं खंयच्या युनिवर्सिटीचो पोस्ट डिक्लेअर जालो UGCचो. सो पयलो फर्स्ट म्हटल्यार हांवें एप्लाय करप त्या पोस्टाक. UGCची वेगळी वेबसायट आसा, थंय एप्लाय करतकूच ताज्या नंतर एप्लिकेशन फॉर्मॅट कंप्लीट जातकूच हांवें चलन भरप, ती फी आहा ती भरप. ताज्या नंतर फी भरना फुडें इमिडिएट प्रिंट आवट येता. जो प्रिंट आवट म्हाका मेळटा कंप्लीट फॉर्म म्हणून PDFान, तितून डायरेक्ट स्कोर येतात. रिसर्च म्हाजे पेपर्स कितले पब्लीश जाले, एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन कितलें आसा त्या प्रमाणे आनी एक्सपिरियन्स, स्टेट लेवल एवॉर्ड्स हे सगळ्या प्रमाणे म्हाजो रिसर्च स्कोर्स येयलो. आमकां तेंचो 75 जाल्यार 77, 80 म्हाजो जालो. वो डायरेक्ट तुका दाखयता वेदर यू आर क्वॉलिफायींग ऑर नॉट. तुका डायरेक्ट सामकें कळटा. हांचें तसलें कांयच ना. हांचें कशें जसो फॉर्म फिलअप जालो, चलन तुमी पे केलें, ताज्यान इंटरव्यूक जाता ते आनी ते मागीर डायरेक्ट रिजल्ट घालता वेबसायटीचेर की रिकमेंड केला अमक्याक म्हणून आनी एक टोटल घालता 67. आतां 2020 जी इंटरव्यू जाल्ली ताज्या नंतर एक प्राजक्ती पार्वतीकर बॉम्बेची, तिका रिकमेंड केल्लें तांचें 67 रिजल्टाक घातलें, तिका रिकमेंड केलें, म्हाका भायर मारलें. 67 मार्क्स दिलो. 67 मार्क्स कशे दिले, टोटल कशी जाली हांवें मागलां. आनी तुमचे मार्क कितले ते सांगू ना. ते सांगू ना. तिचे सांगले. तिचे सांगले ते दाखयल्ले आसा. तुमचे कांयच सांगू ना. कांयच सांगू ना. तुमकां कितले पडले ना. मागीर तुमी फुडें कितें केलें? मागीर हांवें ते एज्युटेशन्स केले आनी त्या प्रमाणे ताका एसेंब्लीक कॅबिनेटान तेजे भायर मारलें. आतां हांवें तरी पूण हांव उगी रावना, कित्याक हांव कोर्टाक गेलो, कोर्ट म्हाज्या फेवरान एलिजिबिलिटी म्हजी पात्रता हांवें परत करपाक म्हाका हें आसा म्हणून दिलें तांच्यांनी. पण हांव म्हणटा म्हाका जरी 0 जरी दिला तर 0 खंयच्या बेसाचेर दिला. तिका 67 दिल्या जाल्यार म्हजी टोटल कशी जाता. एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन, रिसर्च स्कोर, इंडस्ट्री एक्सपिरियन्स, टिचींग एक्सपिरियन्स, ताज्या नंतर एवॉर्ड्स, स्टेट एवॉर्ड्स, नॅशनल एवॉर्ड्स जो आसा पळय पब्लिकेशन, हाजेर स्कोरूच ना म्हजो, कांयच ना तुमचो. ते कांयच GPSC सांगिना. ना सांगिना. फक्त रिकमेंड करता आनी तिचे मार्क्स दाखयता. दाखयता. तेचे बायफर्केशन ते दिना. अजिबात आनी करिना. तुमकांय दिना. दिना अजिबात. आतां म्हाका सांगात की UGCचे जर तुमी जो फॉलो करता फक्त RRच फॉलो करतात, बाकीचे कित्याक फॉलो करिनात सगळे. आनी जे बाकीचे युनिवर्सिटी आहा ते स्ट्रिक्टली एज पर UGC रुल्सा प्रमाणे वयता आनी रिसर्च स्कोर तुजो शो करता. हांगा कितें जाला टोटली की GPSCची मनमानी जाल्ल्या, इरेग्युलेटरीजचे भितर चल्ल्या, सामकी अशा लेवलाचेर चल्ल्या. आनी हो एक स्कॅम जाला आतां दुसरो भाग. कित्याक म्हजे कडल्यान आतां 8 फावटी हे जाले, पोस्ट डिक्लेअर जाले एडवर्टायजमेंट. तर प्रत्येक फावटी 1000 घेतले. हांवें 5 फावटी तरी एप्लाय केले. लास्ट आतां
जुलयाचे पळय पोस्ट जालो आनी ताज्या पयलीं जाल्लो तितून 1000 भरले ते 1000 खंय गेले इंटरव्यू तुमी केलीच ना आनी प्रिंसिपल पोस्ट घेवना म्हणटा जाल्यार गोवा कॉलेज ऑफ फायन आर्ट्सच्या हाजेर फॅकल्टीच्या हाजेर हांगा पोस्ट हांगा डिक्लेअर हांगा दाखयतात हांगा शो करता प्रिंसिपल म्हणून ही पळय हर्षा मांडोरकर म्हणून वेरेज मेन वेबसायटीचेर ही कोण व्यक्ती म्हाका खबर आसा हेणें करप्शन केल्लें हांवें लोकायुक्ताक चॅलेंज केल्लें सामकें कितलें करप्शन खंय जाल्लें आसा भितर हाफ बास्केटबॉल ग्रावंड बांदला ह्या मनशान हे आनी स्वताच्या चलयेकूय हाणें भितर घेतला आपूण प्रिंसिपल आसतना ते रिक्रुटमेंट कशें जालें हाजे 20 वर्सां जाले हाजो शोकेस कसो जाता जेन्ना आता हे कोण म्हटलं तुम्ही याचे सगळे वहू प्रिंसिपल वेंगुर्ले महेश वेंगुर्लेकर वहू प्रिंसिपल म्हणून शो जाता ताजेर वेबसायटीचेर आनी ह्यो प्रिंसिपल जाता 2 प्रिंसिपल हांगा जाले ताज्या नंतर एक्चुअल प्रिंसिपल कोण एक्चुअल प्रिंसिपल कोण गोळ आहा हय गोळ आसा हांगा एक्टींग म्हणून तरी आसपाक जाय तेवूय ना हाजे तरी क्वॉलिफिकेशन ना PhD लेवल नाच हाका कोणें रिक्रूट केलें हांगा प्रिंसिपल म्हणून एक्टींग जाल्यार टायम बाउंड आसपाक जाय जाल्यार टायमा पुरती जाल्यार नांव आसपाक जाय आशिल्लें एक्टींग म्हणून कांयच ना सो तुम्ही आता उलयतना महेश वेंगुर्लेकर हांचेर गंभीर आरोप केले बरोबर हे आमी म्हणना हे तुम्ही आरोप करता बरोबर बरोबर हांव So म्हाजे हे कडेन proof आसा. आरोप तुम्ही जेन्ना करता तेन्ना ते तुम्ही तेका सबस्टेन्शियल ते हे करपाक डॉक्युमेंट्स आसा म्हाजे कडेन आं इवन तिजे तो जेन्ना प्रिंसिपल आशिल्लो तेन्ना ताणें चलयेक घेतला पळय ते सुद्दां म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा तुमी असिस्टंट प्रोफेसर लेवलाक खंयचे हितून खंयच्या लेवलाचेर घेतला ताका एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन जरी आसलें बॅचलर डिग्री बाकीचो एक्सपिरियन्स कितें आसा ल्हान भुरग्यांक शिकयतालो तो एक्सपिरियन्स तशें जाल्यार थंय त्या टायमार कितले जाणी कॅन्डिडेट्स आसले बरे आसलेले तांकां कित्याक घेतले ना आनी आतां जे GPSCचें चल्लां हें संलग्न सगळ्यांक बरोबर रावन चल्लां अशें दिसता हांगा अशे तरेन जे शो करता तितून सो आता तुमचो हो जो पोस्ट रिक्रुटमेंट एजन्सी आहा ती GPSC आणि ताजेर तुमकां भयंकर आक्षेप आसा बरोबर सामकें आक्षेप आसा आणि तेचे तुम्ही थोडी उदाहरणां दिली बरोबर मागीर हाचेर आतां फुडें दाद मागपाची कोणा कडेन आतां कोर्टाक हांवें एप्लाय केलें कोर्टान म्हाज्या फेवरान डिसिजनां दिली 2 फावटी गेलो हांव कोर्टान ताज्या नंतर GPSCच्या बाबतींत हांवें गव्हर्नराक एप्रोच केला GPSC कम्स अंडर गव्हर्नर हांव तांकां रिप्रेझेंटेशन धाडलें जे एक्स गव्हर्नर आशिल्ले श्रीधरन पिल्लई तांचे कडेन धाडलेलें आसा पण तांचे कडल्यान कांय रिप्लाय ना म्हाका दिसता 4-5 फावटी तरी हांवें धाडलें आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय रिप्रेझेंट धाडलें तांचे फक्त वेबसायटीचेर रिप्लाय येयला पावले म्हणून गव्हर्नराचे पावले म्हणून ताजे नंतर कांयच कसलीच ताजेर रिप्लाय ना ताजेर तुम्ही केल्ल्या आरोपांची चौकशी ना अजिबात तातूंत सुदारणाय ना सुदारणा अजिबात ना कांयच ना सो GPSC आता तुम्ही इतलो गंभीर आरोप केला की भुरगे बी नाही GPSC कडे अशे आशेन पळयता की बाबा विदाउट एनी फेवर किंवा विदाउट एनी करप्शन आमी एप्लाय करतले आणि GPSC थ्रू आमकां जॉब मेळटले म्हणून बरोबर पण तुम्ही म्हणटा की अशें हें जायना ना आनी ह्या फुडें म्हाका दिसता भुरग्यांनी विचार करचे पडटले की अशा तरेचो प्रोसेस तर GPSC करता आनी फक्त RRच पळयता आनी बाकीचे ऑर्डिनन्स फॉलोच करिना RR म्हणजे खंयच्या बेसाचेर करता तुमी हे फक्त इतलेच आनी RR चेंज कशें करता 2019 13 वर्सां एक्सपिरियन्स स्टॅटीक उरपा जाय न्ही हय स्टॅटीक करपाक स्टार्ट टू एंड पर्यंत बरोबर आणि तुम्ही म्हणता ते रिव्हर्स वता म्हणून सामकें पयलीं 5 वर्सां मागलो जाल्यार मागीर 10 वर्सां 10 वर्सां मागता अशे तरेन हें चल्लां येस एक्झॅक्टली सो आमी म्हाका तुमची मातशी फाटभूंय सांगा म्हाका दिसता तुम्ही पयले डॉक्टरेट आसतले तुम्ही फायन आर्ट्सान गोंयान भितर बरोबर, So बरोबर. ते तुम्ही खंय कंप्लीट केले आनी कशे तरेन म्हजें शिक्षण गोवा कॉलेज ऑफ फायन आर्ट्स बॅचलर्स डिग्री इन पेंटींग फर्स्ट क्लास ताज्या उपरांत मास्टर्स हांवें केली विश्वभारती युनिवर्सिटी सेंट्रल युनिवर्सिटी नोबेल लॉरेट रविन्द्रनाथ टागोर जांचें नांव आसा आयज ती युनेस्कोच्या अंडर येता थंय म्हजें ग्राफिक्स आर्टान हांवें फर्स्ट क्लास मेळिल्लें आसा ताज्या नंतर थंयच हांवें PhD म्हजी केलें आनी अशी PhD जे करपी आसा ते म्हजे गायड आसा ते इंडियेन पयलें डॉक्टरेट करपी आनी गोंयान PhD करपी हांव पयलो ह्या फिल्डान ताज्याच बरोबर हांव वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम केलें इंडस्ट्रीन काम केलें ताज्या नंतर जायते फिल्डांनी काम करीत येयलां कंपनीनी काम केलें ताज्या नंतर इन्स्टिट्युशनां काम केलें विजिटींग लेक्चरर फॉर द स्कूल ऑफ ड्रामा ताज्या नंतर असोसिएट प्रोफेसर गेल्या वर्सा म्हणजे 2024 म्हाका ऑफर आसलेली स्पेशल कर्नाटका चित्रकला परिशद थंय 1 वर्स हांवें तेंचो डिपार्टमेंट सेट केलो ग्राफीक डिपार्टमेंट सेट केलो तांकां भुरग्यांक प्रोसेस टॅक्नीक शिकयलो आनी परत आयलो तूं हो वेगवेगळ्या लेवलाचेर ज्यो खरीच गरज आसा त्या लेवलाचेर
एडमिनिस्ट्रेशन लेवलाचेर म्हजो एक्सपिरियन्स आसा, टिचींग लेवलाचेर आसा, इंडस्ट्री लेवलाचेर आसा. त्याच्या बरोबर व्हडले व्हडले आर्टिस्ट जे आसा शांतीनिकेतन तांच्या बरोबर क्युरेटरशीप, तांच्या बरोबर ते काम करप, तांचे डिस्प्ले करप, नॅशनल एवॉर्ड्स, स्टेट आर्ट एवॉर्ड्स सगळे हांव मेळयला. आनी म्हजो जो स्कोर पळोवपाक गेल्यार आतां जेन्ना हेका सुद्दां कम्पीट करतना आय एम द ओनली डिजर्विंग कॅन्डिडेट फॉर द पोस्ट. पण म्हाका खंय तरी दिसता की हांव मेरीट बेसाचेर झगडटा, हांव मेरिटाचेर झगडटा. खरें पळोवपाक गेल्यार चिल्ड्रन ऑफ फ्रिडम फायटर्स हांच्या खातीर 2% रिजर्वेशन आसा. हय, आणि ती मुवमेंट तुमीच केल्ली गोंयांत. बरोबर आणि बरोबर तुम्ही भुरगे फ्रिडम फायटराचे. बरोबर. सो ते मातशें सांगात, त्याचो तुमकां लाभ जावपाक शकता, पूण तुमी मेरिटाचेर कशे तरेन हे करतात? फ्रिडम फायटर भुरग्यांचें जें हांवें आंदोलन केल्लें, चिल्ड्रन ऑफ फ्रिडम फायटर्स, ताजो प्रेजिडेंट हांवूच. हांवें 2018 सुरू केल्लें हें आंदोलन आनी ताच्या नंतर एक मोठ्या प्रमाणान जालें तें 2023 आनी त्या टायमार तांच्यांनी ते आमकां MOU सायन जालो. बरोबर. पण हे आंदोलन करतना अशे तरेची भितर एजिटेशनां जाल्यां. हुयेल आनी बोबो आंदोलन कोणेंच केल्लें ना आतां पर्यंत. फ्युनरल्स प्रत्येक स्टेटीन. कारण कित्याक ते सरकार जेन्ना न्हिदला, सरकार जागयता, तो उठना जाल्यार कितें करपाचें. आनी ही कॅटेगरी आसली C and D कॅटेगरी, जाका 5% रिजर्वेशन. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे आभार मानता, कारण ते पयले फावट तांच्यांनी हे मनार घेवन आयज जायती जॉबाक लागली आनी हार्डली 20 का कितें उरलेली आसा. हे जाले C and D कॅटेगरीचे. पण A कॅटेगरी आनी B कॅटेगरी 2% रिजर्वेशन आसा, जे आमी फॉर्मली अप्लाय करप GPSC आनी ताच्या नंतर थंय इंटरव्यू दिवन आमी त्या लेवलाक रिजर्वेशन करप. पण हांगाच जो अन्याय चल्ला, आतां आमीच पळयात, म्हजे कडेन डॉक्युमेंट आसा. जनरल कॅटेगरीक CFFचो पोस्ट काडून दिला, असिस्टंट प्रोफेसरचो. हे म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा. हांवें तेवूय तांचे कडेन तक्रार केल्ली, तांच्यांनी कांयच नोंद घेतली ना. आतां A कॅटेगरीचो जेन्ना हांव पोस्ट लिगली झगडटा, हांव मेरीट बेसाचेर. हांव म्हणिना की CFFच्या जाग्यार म्हाका थंय तसो दियात. हांव मेरिटाचेर झगडटा, त्या प्रमाणे पोस्ट दियात. अशें जर आयज तुमी चल्ला भितर GPSCची एक अशी टीम जाल्या भितर. पयलींचो जो नोरोना आसलेलो चेअरमॅन, ताज्या टायमार चड करप्शन आसलेलें हें हांवें पळयलें. आनी आतां आनीक जाता अशें दिसता, कारण हें अशा तरेचें करप्शन सुरू जालां सामकें. आनी इरेग्युलरिटीज टीम जाल्या ती तेकाच खंय ट्रान्सफर ना. तुमी भितर सरताच कळटलें एक वेगळे तरेचें वातावरण आसा, जे एप्लाय करतकूच जो प्रोसेस भितर जाता आनी ताचेर कांयच हें केल्लें वचना, वाचना कांय ना. आनी सरकाराक विचारलें जाल्यार ताका कांय संबंद ना. सीएमान सरकार म्हणटलो की ते गव्हर्नर अंडर येता, गव्हर्नर ही तांची जाप आसता. बरोबर. गव्हर्नरा कडेन तुमी अपिलूय केलें म्हणटा, तांकां वेळोवेळ सांगलें, पूण गव्हर्नराक टायम ना तें पळोवपा खातीर. एक्झॅक्ट. सो हें आतां हातूंतल्यान मार्ग कितें? आनी तुमी म्हणटा तशें भविश्य आहा तें खंय तरी आमचें फुडलें हें GPSC कडेन पळयता. बरोबर. सो सरकार इतले पयशे खर्च करता GPSCचे. तुमी म्हणटात 40 वयर कितलो तरी स्टाफ आसा GPSC, आनी तुमी एक विक्टीम आसा की कशें तुमचो GPSC तुमचेर अन्याय करता. सो आतां तुमी आतां आनी आमी म्हणजे बाकीच्या भुरग्यांनी करपाचें कितें? गोंयचे भुरग्यांनी तशेंच पेरंट्सांनी हो एक सिरियस सामको इश्यू आसा, विचार करपा सारको आसा. तुमचें तर उच्च शिक्षण जरी घेतलें तर तुमकां तो पोस्ट मेळना. शिक्षण आसून, तुमी मेरीट आसून, ती पर्संटेज आसून, तर समजपाचें की हांगा कितें चल्लां तें हांवें स्वता नोट केलां, स्वता पळयलां. म्हजो स्वताचो रिसर्च आसा आनी म्हजे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा. हें भितर जें चल्लां, आयज जर उठाव जालो ना आनी आयज जर सरकारा तर्फे एक्शन जाली ना, हें फुडें खूबच बादाक वयतलें आनी गोंयचे उच्च शिक्षण घेणारे भुरगे आहा तेंचे सामको अन्याय जातलो. हांव म्हजें जें मत मांडलां म्हज्या पोस्टा खातीर, हातूंत वेगवेगळ्यो बाजू आसा आनी त्यो हांवें स्वता पळयल्या. आनी हातूंत पळयतना मुख्य गजाल म्हटल्यार जेन्ना एक रिक्रुटमेंट बॉडी, तुमी UGC रुल्स फॉलो करता, जाल्यार युनियन पब्लीक सर्वीस कमिशनाच्यो कोर्ट ऑर्डर्स थंय कित्याक डिस्प्ले करता? ताजे आर्टिकल्स कशा प्रमाणे ती फंक्शन करता ती तुमकां खबर आसा? तुमी म्हाका दिसता केन्नाच पळोवना अशें दिसता. GPSCचे तुमी UGCचे जेन्ना ऑर्डिनन्स करता, ऑर्डिनन्स तुमी वाचला, रिवायज ऑर्डिनन्स, एमेंड जाल्ले ऑर्डिनन्स वाचला, तेवूय ना. पळयात सारकें की ताच्या नंतर RRs कशें फॉर्म जाता आनी चेंजीस करपाचे आसल्यार तुमी कित्याक अजून पर्यंत केल्यो ना? चेंजीस करता ते फक्त वर्सा प्रमाणे पळयता. काय एक कॅन्डिडेटाकूच तुमी टार्गेट करता. हो डॉक्टर शिवाजी शेट आसा, गोंयचो पयलो डॉक्टरेट केल्लो आनी क्वॉलिफायड जाता, पण हेका कसो भायर दवरचो? हांगा परत तांकां प्रॉब्लेम जाला की फॉर्मेट जे आसा तातूंत CFF म्हणून ताका रिलॅक्सेशन आसा, एजीचे रिलॅक्सेशन म्हणजे अप टू 55 55 पर्यंत जाला. तुमी बसता थंय बसता सारकें.
म्हाका दिसता तोच एक पॉयंट आहा जंय अजून तुमी तिगून उरले, तिकून उरले सामकें. नाजाल्यार तुमी इतल्यान भायर पडपाचे. म्हणजे पुरायपणान. म्हणजे 55 पर्यंत हांव झगडो शकता, झगडो सरकारा कडेन झगडो आधार शकता. आसा झगडपाचो, आधार आसा न्यायाचो ना, न्यायाचो ना म्हाजे कडेन. झगडपाचो आसा. झगडपाचो. म्हणजे स्वातंत्र्य सैनिकाच्या भुरग्यांक जॉब दिवपाचोच ना किंवा गोंयच्या भुरग्याक उच्च शिक्षण घेतलेल्याक जॉब दिवपाचोच ना हे सरकारचें ठाम मत आसा. काय हातून आनीक कोण मिनिस्टर इनवॉल्व आसा? कारण आतां जेन्ना हांवें रिसर्च केलो आनी पळयलें वेबसायटीचेर नवे चेअरमन जे आसा तांचो प्रोफायल पळयलो, तांचें एज्युकेशन पळयलें, तांच्या एज्युकेशन प्रमाणे ते डायरेक्टर कशे जाता म्हाकाच विचार पडलो. जीपीएससीचे जीपीएससीचे कोण आसा आतां? सध्या डॉक्टर उदय सिंग राव राणे आसा. एक आयुर्वेदीक फील्ड. तांच्या अपॉइंटमेंटाचेरूय तुमकां आक्षेप आसा? आक्षेप आसा. हे तुमी अभ्यासांती सांगता, बरोबर. रिसर्च करून. ऑफकोर्स ते सांगा गोंयकारांक. तो रिसर्चचो भाग आसा. कारण म्हाका दिसता गोंयांत कितलेच जाण क्वॉलिफायड आसा त्या पोस्टा खातीर जे गव्हर्मेंटान तांकां अपॉयंट करूं येता. ताका खंयचो महाराष्ट्राचो हाडून हांगा अपॉयंट करपाची गरजूच ना. ताजे आयुर्वेदीक क्षेत्रांतले जे एज्युकेशन आसा ते सीमीत आसा, लिमिटेड. पण प्रोफायलाक दाखयता तुमी सांगता की ते एडमिनिस्ट्रेशन लेवलाक काम केलां. खंय केलां काम ते हितून आसूंक जाय न्ही, ते फिल्डान आसूंक जाय. प्रोफायलान तुमी घालून तो जाय तसो फ्रेम करूं शकता. हांव प्रोफायलान इतले बरोवं शकता, प्रूव करपाक जाय. म्हाका ताजोरूय आक्षेप आसा. आनी गोंयांत तशा प्रकारचे त्या लेवलाचे डायरेक्टराचे लेवलाचे गोंयांत जायते जाण आसा तांकां थंय अपॉयंट करूं शकता अशें म्हाका दिसता. तुमी मुद्दाम लक्ष घालात, ताजो प्रोफायल पळयात कितें चल्लां. हें म्हाका आतां दिसता की म्हजेर अन्याय जाला, ताज्याच बरोबर गोंयचे जे तरूण तरणाटे आसा उच्च शिक्षीत आसा तांचेरूय अन्याय चल्ला. आनी ताज्याच बरोबर अशा तरेचे इरेग्युलेटरीज आनी स्कॅम. आतां म्हाका सांगा, म्हजो तर तीन वर्सां धरयता 5 फावटी हांवें एप्लाय केला. आतां 8 पर्यंत 5 फावटी एप्लाय केल्ले. 2 फावटी इंटरव्यू जावना. 3,000 जाले म्हजे. 3,000 हांवेंच एप्लाय केला, एकल्यान जाले. बाकीचे कितले कॅन्डिडेट्स एप्लाय केले आसतले. आतां हे एकावंट्साक वयता, ऑफिशियली स्कॅम. एकावंट्साक पयशे वयता, तरी पयशे वयता खंय आनी ते जमा जाता खंय आनी मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता खंय. खंय तरी हितून इनवॉल्व आसा कोण तरी. मिनिस्टर इनवॉल्व आसतले, बॉडी इनवॉल्व आसतली. जे सगळे प्री प्लॅन सगळे वेवस्थीत चल्लां. आनी जसो हांवें आवाज उठयलो ताजेर कोण रिप्लाय करिना ते. कारण तांकां खबर आसा रिप्लाय करीत ना परत ताका कावंटर रिप्लाय दवरतलो. मग हांव म्हणटा एक प्लॅटफॉर्माचेर येया तुमी, जीपीएससी चेअरमॅन आसूं, गव्हर्मेंट बॉडी आसूं, कोणी येया. हांव बसता फुडल्यान सगळे पेपर घेवन, सगळे डॉक्युमेंट्स जावनी फेस टू फेस दाखोवया गोंयकारांक सत्य कितें आहा तें. आसा चॅलेंज म्हजी, येयात फुडें. म्हजे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसा सामके. सो तुमी आतां पर्यंत जें कितें मांडलां तें आमी जर पळयत आनी आमी तेजेर विश्वास दवरता की तुजे कडेन वीथ पेपर एविडन्स आसा. एक्झॅक्टली. सो चल्लां तें भयंकर चल्लां. हय. आनी हातून भितर तरणाट्यांक भितर जीपीएससी थ्रू होप आसतलो, मेळटलो हाची आशा सध्या तरी ना. आतां तुमी हें सगळें मांडल्या उपरांत, आमी गोंयकारां मुखार हाडल्या उपरांत सरकाराक जाग येतली काय आनी हें सगळें जाग्यार पडटलें काय? कारण जर जीपीएससी सारकी संस्थेन भितर इतलें तुमी सांगता जर भयंकर चल्लां जाल्यार मागीर कसो आमचे तरणाट्यांचें फ्युचरूच काळखान आसा अशें आमी म्हणपाक शकता हांगासर. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जें हाडलां तें तरी तुमकां सारकें हें दिसता प्रॉपर आसा? गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडलां तें बऱ्याक हाडलां. पण ताजो उद्देश कितें आसलेलो की गोंयचे जे हायर एज्युकेटेड आसा ताज्या बरोबर पोस्ट जे आसा ते वेगळे तरेन बऱ्या तरेन सिलेक्शन प्रोसिजर आनी ट्रान्सपरंट जावचें म्हणून सामकें. पण ताजो जीपीएससी कितें संबंद येयलो? रिक्रुटमेंट ते कित्याक पळयतात? परत तेच जालें न्ही. म्हणजे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन फक्त एडी दिता म्हणटा तुमी, एडवर्टायजमेंट आउट करता. हय. ओके. आनी पण इंटरव्यू कंडक्ट कोण करतात? जीपीएससी करतात. ताजे हांव म्हणटा कितें जीपीएससी कडेन कित्याक आयलो परत ताजे रिक्रुटमेंट? इंटरव्यू आफ्टर रिटर्न एक्झामी किंवा टेस्ट आसता ताच्या उपरांत जाता. हय, ताजे उपरांत जाता. बट थंय इतलें करून सुद्दां थंय परत मॅनिप्युलेशन जावं शकता. इजिली जावं शकता. CBRT एक्झाम ज्यो घेतली वयता, ज्यो कॉम्प्युटर तितून मॅनिप्युलेशन जावं शकना. हांगा ही सादी गजाल हांवें तुमकां दाखयली की जेन्ना तुमी एक फॉर्म अप्लाय करता तेजो स्कोर तुमकां मेळना, तेजे मार्किंग्स ना, मार्क्स टेबल ना. हांवें RTI घातलेले, म्हाका कांयच दिवना. आनी तेंच्यानी जीपीएससीचे म्हणटा. जीपीएससी बट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्योय CBRT जाता. सो तो पर्यंत त्या प्रोसेस सारको आसा. बरोबर. बट फुडें जेन्ना वता प्रोसेस, इंटरव्यू घेतलो ते, इंटरव्यू वता थंय जीपीएससी कडेन वतले ते परत. एक्झॅक्टली. सो थंय स्टाफ सिलेक्शन थंय इंटरव्यू कंडक्ट करिना म्हणटा. ना करता जाल्यार म्हाका दाखयात. आनी म्हाका दिसता की हांगा जीपीएससीचो संबंद कित्याक आयलो?
सो तुम्ही स्टाफ सिलेक्शन कमिशना कडेन जीपीएससी कित्याक जोडले हो प्रश्न आसा तुमचो. गव्हर्मेंट गोवा सरकाराक इंडिपेंडंट बॉडी करपाची ताका आनी गोंयचेच बऱ्या तरेचे थंय अपॉयंट करपाची एक बॉडी मॅनेजींग कमिटी अपॉयंट करपाची जी ताका सगळें कंडक्ट करतले रिक्रुटमेंट प्रोसेस करतले फेअर एंड ट्रान्सपरंट. हांचे कडेन कित्याक जोडपाचें जेंचे हांचेच चल्लां खतखतें हांगा सगळें स्कॅम चल्ला सगळें. सो हे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लॅप्सीस म्हणटा तुमी किंवा जाणून बुजून आसूं किंवा पूण खंय तरी रेक्टिफाय जावपा जाय. म्हाका दिसता ह्यो लॅप्सीस ना, ह्यो जाणून बुजून केल्ल्यो आसा आनी ह्यो केल्ल्यो त्यो फुडें भुरग्यांक खूब म्हारग पडटल्यो आनी यंग जनरेशन जें आसा तांच्या खातीर खूब म्हारग पडटलो हाय क्वॉलिफायड जे भुरगे शिकतले. सो तुमकां फाटभूंय फ्रिडम फायटराचे तुमी चल्ले बरोबर. तेन्ना तांच्यांनी लढाय मारली आमचें गोंय स्वतंत्र जावपा खातीर आनी आतां तुमी लढाय मारतात तुमकां न्याय मेळपा खातीर स्वातंत्र्य गोंयान भितर. बरोबर. खूब विरोधाभास न्ही हो. बरोबर. म्हजे फादर फ्रिडम फायटर मुकुंद मर्तू शेट 9 वर्सां ताका इम्प्रिजमेंट जालें, रिगरस इम्प्रिजमेंट म्हणजे खडी फोडपाचें आनी 57ची गजाल 51ची गजाल ताज्या बरोबर तांकां 10 एस्कुडोस म्हणटा त्या प्रमाणे म्हाका फादरान जें सांगलें बापायन जें म्हजें सांगलें ती सगळी गजाल सांगता. हांव आयज झगडटा ह्या भुरग्यां खातीर झगडलो फ्रिडम फायटराच्या C&D पोस्टा खातीर तांकां न्याय मेळ्ळो पण हांगा अशे तरेचें तर एक करप्शन चल्लां हांव जेन्ना ह्या झगडटा. पूण हातूंत म्हाका कळून आयलें की आमचे गोंयच्या बाकीच्या भुरग्यांचेरूय हांगा असोच तरेचो अन्याय चल्ला आनी हे स्कॅम जेन्ना हांवें उगडकीस हाडले आनी हेजेर रिप्लाय कित्याक दिना, कोण रिप्लाय कित्याक दिना हेजो अर्थ जायते जाण इनवॉल्व आसा आनी फाटल्यान कोण तरी आसा आनी फाटभूंय कोण तरी आसा सांबाळटा हाज्या भितर बऱ्या तरेन. सो तुमचो हो संघर्श चालूच आसतलो म्हजो संघर्श चालू आसतलो. हांव पयलीं 2-3 फावटी कोर्टान गेल्लो आसा, डिसिजन म्हजे फेवरान जाल्लें आसा पण आतां हांव संघर्श हो एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हरतलोच, चालूच दवरतलो, सोडचो ना कसोच. जो कारण जागोवपाचें एक फ्रिडम फायटराचो भुरगो, सुटके झुजारीचो भुरगो बापायन म्हाका शिकयला सत्यान चल सत्यान झगड तेंच हांव फुडें व्हरता त्याच प्रमाणे झगडत येयल्लो आसा. हें सत्य हांवें म्हाजे कडेन आसा. घरा कडेन भल्ल्या फायली जेन्ना झगडलेल्यो त्यो फायली आसा, RTI घेतलेले आसा. आतां GPSCचो चेअरमॅन एक सादी एग्जांपल दिता. हांवें जेन्ना RTI घेतले नोरोना जोस नोरोना GPSC ड्रायवींग गव्हर्मेंट परफॉर्मन्स म्हणून हांवें इन्फॉर्मेशन घेतलें की तो गोवा टू बॉस्टन गेला. ड्रायवींग परफॉर्मन्स खंय लागू जाता GPSC. तितून जो प्रवास आसा येवपा वचपाचो सगळो पयसो जो खर्च जाला हो कोणाचो सरकाराचो. खंय गेलो तो पयसो कित्याक गरज आसली आनी तेणी एप्लाय खंय केलें तें कित्याक. आतां GPSCची एडवर्टायजमेंट येयनात. पयलीं प्रत्येक पेजीर नवीन टायम्स जावं आनी दुसरो पेपर खंयचे आसा न्ही मराठी आसूं गोमंतक जावं खंयचे पेपर आसूं तांचेर एडवर्टायजमेंट येताली कंप्लीट. आतां ती येदीशी एडवर्टायजमेंट जाल्या. कारण कित्याक GPSC कडेन पयसो ना. नंबर 2 जर तुमचे कडेन पयसो ना जाल्यार वेबसायटीचेर हालीं पळयात तुमी टेंडर मागयला डायरी खातीर, डायरी पब्लीश करपा खातीर 2026च्यो. आतां तेका जो इतलो करोडाचो पयसो तुमी घालयतले डायरी आनी ते कोणाक तुमच्याच ऑफिसांतल्या लोकांक जावं गव्हर्मेंटांक तेंकाच पास जातले त्यो. तर हो पयसो तुमी हांगा घालूं शकता ते एडवर्टायजमेंट पब्लीश करपाक घालूं शकना. आनी तितून तुमी येदोशी एडवर्टायजमेंट घालता तितून सांगता कितें की मराठीन जेन्ना घालता तेन्ना सांगता की जर चूक जाल्यार जाल्यार इंग्लिशीच्या ते सर्वा तुमी धरचे. हांगा चूक जाल्यार ते धरचे न्ही. म्हणजे हांकां मराठी कोंकणी कळना ना. चेअरमॅन जे आसा आतांचे चेअरमॅन डायरेक्टर जे आसा डॉक्टर उदय सिंग आरान तेजो प्रोफायलारूच आसा मराठी आनी कोंकणी खंय आसा ताका कोंकणी येना ताका. हांवें जेन्ना स्कॅम आतां भायर काडले तेन्ना कोंकणीन उलयले घेतले म्हाका कळना. मागीर म्हाका कळ्ळें की हाका कोंकणी समजना म्हणून. नाल्यार हांव हिंदीन नाल्यार इंग्लिशीन घेतलो आसतलो किंवा मराठीन घेतलो आसतलो. ते इतले व्यर्थ जाले कशे व्यर्थ जाले. म्हणजे हांवें घेताना त्या तरी विचार करचो पडलो आतां की बाबा चेअरमॅन जो बसला ताका कोंकणी कळना म्हणजे मराठीन घेवपाक जाय हिंदीन घेवपाक इंग्लिशीन घेवचें पडलें हांवें. अशी स्थिती हय. फाल्यां आनी खंयचो येयलो कन्नडा नाल्यार कन्नडा म्हाका शिकची पडली तर त्या तरेन घेवचें पडलें. आयज स्थिती तशी जाल्या. आनी आयुर्वेदाच्या बाबतींत शिक्षण जाल्ल्याक हांगा कशें हो एक प्रश्न पडला. चेअरमॅन जाता एक प्रश्न पडला. सो सगळी बांदावळच संशयास्पद जाल्ला तुमचें हें सगळें आयकून सामकें. सो खूब गंभीर विशय. खूब गंभीर. आमी तुमकां आपयले ह्याच खातीर की हें गोंयकारां कडेन पावपा जाय. आमी जें म्हणटा की आयज जें गोंयान अस्वस्थ गोंयकार मन जालां ताचें तुमी एक व्हडलें उदाहरण. बरोबर सामकें. आनी आमी जशें आमी म्हटलें की हांची ही बाजू एका
सुटके झुजाऱ्याचे पूत आयज कसो संघर्श करता. एका टायमार तांच्या वडिलांनी संघर्श केलो गोंय स्वातंत्र्य करपाक आनी आयज ते संघर्श करतात तांच्या हक्का खातीर, मेरिटान बसपी पोस्टा खातीर तांचे झूज चल्ला. म्हाका दिसता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत ही सगळी चर्चा पळयतले अशी आमी आशा धरया. आनी खंयच ना खंयचें सोडाचें राजकारण, ना खंयचें द्वेशाचें राजकारण, ना खंयची आनी खंयची भावना ही कुशीक काडून जे मुद्दे ह्या चर्चेंतल्यान आयल्यात हाचो ते सारासार विचार करतले. गव्हर्नरां पर्यंत सुद्दां जाय जाल्यार ते वचून उलोवन ह्या सगळ्याचेर खंय तरी तांणी उपाय काडचो. नाजाल्यार जशें डॉक्टर शिवाजी शेख हांणी म्हटलां तो पुरायपणान तांचेरूच अन्याय न्ही, फुडल्या पिळगेचेर सुद्दां, गोंयच्या भविश्याचेर सुद्दां हो एक अन्यायूच थारतलो आनी तो एक काळोख थारतलो, इतलें मत खरें. आमी हो सगळो विशय तुमचे पर्यंत पावोवपाचो प्रामाणीक प्रयत्न केलो. अशेच तरेचे वेगवेगळे विशय, अशेच अस्वस्थ गोंयकार हांचे म्हणणें, तांची बाजू आमी तुमचे पर्यंत पावयत रावतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. आमी हांगाच थांबतात. देव बरें करूं. The Voice for Goy.